संकश्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोंती सोता तुका खुशालपणान सोता तुका सगळे कडेन सोता तुका दिसा फांतोडू देताना काळजांतले हे उदगात सोता आयच्या दिसा जे सर बुजत तुका दोनया ते भेटयता दुखा बोरीत आसता तेन्ना म्हजे भितर सुस्कात सोता हांव कोंतलोन कितें करचें धन्याचेरच पातयेवन रावचें. मोगेच्या भाव भयणीनो, भोव आपरबायचो स्वागत तुमकां मागताय मिसाच्या बलिदानाक. आनी आज आमी देवाच्या वर्त्या मोगान बरोवन लायकाचो आयतार संभ्रमता. लायकांक मेळिल्ले मिसांवा खातीर देवाक आर्गां दिता आसतना मिसाचें बलिदान व्हडा मोगान आनी कलत्या काळजान पवित्र नांवी आतां आमी संभ्रमया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, भोव वर्तो स्वागत तुमकां परत ह्या मिसाच्या क्रिस्ती बलिदानान भागीदार जावच्याक. कित्याक आमी क्रिस्ताचे खरे सीस जावंक आमकां आपोवणें दिलां. क्रिस्ताक वेंगोवंक आनी ताच्या वाटेन चलोवंक आमकां ताणें आपयलां. आनी हें आपोवणें थोड्यांक मात न्ही, हर एकल्याक तें आपोवणें आसा. प्रत्येक तरान आज आमी लायकांची वर्ती सेवा श्लाघन करता आसतना लायकांनी इगर्ज मातेंत आपरबाय तरान इगर्ज माता उखल दवरूंक आदार दिल्लो जावन आसा. ह्या जाग धर्मीक आनी लायक सांगाता मेळोन एक पिरगज चलयता आसतना लायकांचो मोटो वावर आनी मोटो सांगात ही पिरगज जिवाळ दवरूंक आमकां आदार जाता. आनी तसलें बरें म्हण देवान आज आमकां दिलां. क्रिस्ताचे खरें शेगुणो आमी भोगून क्रिस्ताच्या वाटेन चलोन ताका समा सारकी जिणी जियोंक ताच्या लागीं कृपा मागया. प्रत्येक तरान भोव पवित्र रितीर ह्या मिसाच्या बलिदानांत पात्र घेवंक आयतीन जावन आमच्या पातकांची वळख दन आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतोन, तोंडान सारून, वायट धरून आनी बरें साडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पोवड अपराध. ह्या पासून बगेन सदांच सावकार मरये, सगळ्या देदुता आनी भक्ता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्पत देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थ मागता. सर पदता देवा आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा उंचर्गी. आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदान देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाखाणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता, सोमिया देवा देवाची शेळये तूं संवसाराचे पाप काडताय आमची काकळूत कर. तूं बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे, कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थया. सपददामच्या मगळा बापा, तुझ्या वर्त्या जिवितान आम्हा सर्वांक तुवें वांटेली केलाय. लायक जाय तर दिसा आम्हा सर्वांक ते मिसांव दिल्लें आसता ते मिसांव पड करूं आनी संपूर्ण पंताप आमकां करपा दी. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या देवता जेजो क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या जियेता आनी राजवार चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. पयलें वसाप रायाच्या दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांतलें वसाप. एक दीस एलिशा शुनेमाक आयलो. थंय एक ग्रेस्त स्त्री जियेतली. आपणागेर जेवंक तिणें ताका आग्रो केलो. ह्या उपरांत हर एक पवटी तो ते वाटेन वेताना थंय जेवंक रावतलो. तिणें आपल्या घोवाक म्हळें, आमचे वाटेन केन्नाय येवन वचून आसा तो मनीस एक बगेवन मनीस म्हूण हांव खरेंच जाणा. देखून आमी ताचे पसत माळ्यार एक कूड तयार करुया आनी तातूंत एक काट, एक मेज, एक कदेल आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना ताणें थंय रावं येत. एक दीस तो थंय आयलो आनी वयल्या कुडान न्हिदोंक गेलो. एलिशान फुडें उलोवन विचारलें, तिचे पसत कितें करूं येत? गेहजीनान जाप दिली, तिका कोणूच पूत ना आनी तिचो पती म्हातारो जाला. एलिशान म्हळें, तिका आपय. ताणें तिका आपयली आनी ती येवन दारा कडेन उबी रावली. एलिशान तिका बसयलें, फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार तूं एका पुताक वेंगेन धरतली. देवाचें उतार हें. देवाचो उपकार. तुझी दया सर्वेस पोरा सदांकाल गायनानी वाखांतलो. तुझी दया सर्वेस पोरा सदांकाल गायनानी वाखांतलो. तुझी दया सर्वेस पोरा. सदांकाल वाखंतलो. संततीच्या संतती तुजे विश्वाशीपण परगतलो. तुजो मोग ससनाक बालता तसो तिरकेलाय म्हूण हांव जाणा. तुज्या विश्वाशीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घाल दवरल्याय. तुजी दया सर्वेस पोरा सदांकाल गायनांनी वाखांतलो. उल्हासाची बोब मारनन बोग आसली परजा करीच बागी. तुज्या मुखामळाचो उजवाडूच ती सोलतात सर्वेस पोरा. सदांच तुज्या नांवांतय ती अनंत भोगतात. तुज्या नितीवनपणान वसतली तांचें सुबामपण. तुजी दया सर्वेस पोरा सदांकाल गायनांनी वाखांतलो. तूंच तांची व्हडवी, तूंच तांचें बोळ. तुजी हेच दयेन उखल दवर आमकां जैतेचें कोम. खरेंच सर्वेस पोर आमचें रक्षण, रक्षणाचें दाळ. इस्रायलाचो पवित्र देव खरेंच आमचो राजा. तुजी दया सर्वेस पोरा सदांकाल गायनांनी वाखांतलो. तुजी दया सर्वेस पोरा सदांकाल गायनांनी वाखांतलो. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, आमकां सगल्यांक पविस्तानाच्या सोमयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यात, म्हणगे ताच्या मरणांत बुडयल्यात हें तुमी नकलोत. म्हणटूच पविस्ताना वरवीं ताच्या वांगडा ताच्याच मरणांत आमकां निकिपिल्यात. कित्या पासत जसो बापान आपले मोहिमे बरीत पदवेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो, तशेंच आमचें जिवीत सारकें नवें जावचे खातीर अशें केलां. पूण क्रिस्ता बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी जिवीं आसतल्या, हो आमचो भावार्थ. कित्याक क्रिस्ताक देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो, म्हणटूच ताका आनीक मरण ना. मरणाक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना ही आमी जाणो. तो मेलो तेन्ना पातकाचे पदवेंतलो एकेच फावटीन तो सारकोच सुटलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तर तुमचे विशीं अशें समजात की तुमी पातकाचे पदवेक मेल्ली जाल्यात आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान तुमचें जिवीत सगळेंच देवा खातीर. देवाचें उतर हें. देवाचो उडपकार उद्गार. हालेलुया सर्वेस पोराक जय. हालेलुया सर्वेस पोराक जय. हालेलुया सर्वेस पोराक जय जय. हालेलुया सर्वेस पोराक जय जय जय. विंचून काडली परजा तुमी रायाळ याजक वर. एक पवित्र राष्ट्र काळोखांत धांवन आपल्यान आपल्यान विंचल्यान उजवाडाक तुमकां आपयल्यान. देवाची उत्तम कृत्या तुमी गाजोया. हालेलुया सर्वेस पोरा जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय. हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. ते वेळी जेजू आपल्या 12 जाणां शिसांक म्हणालो, म्हजे वन चड आपल्या बापायचो आवयचो मोग करता तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्हय. म्हजे वन चड आपल्या पुताचो वा धुवेचो मोग करता तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वांचोवंक सोदता तो आपलो जीव ओगडयता आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडयता तो आपलो जीव वाटयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्या स्वागत दिता. प्रावाद्याक तो प्रावादी देखून स्वागत दिता ताका प्रावाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो आनी नितीवंताक तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या हाती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता, सत्य हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुखाचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कोंकण घरावळींत 18व्या शतमानांत भावार्था खातीर दगदवणी जायत्या जाणांनी भोगल्ली आनी जायत्या ह्या जागांक परगटणी करच्या हर एकल्याक तांकां धरून तांकां पयस धांवडायले. आनी अशें आसता क्रिस्तांव समुदायांत एक कुटुंब एका पिरग्याच्या कोणशा रावन आपलो भावार्थ जिवाळ दवरता आनी हें कुटुंब त्या सगळ्या बंधांत बांदपासांत दगदवणेंत भियान आशिल्लें तरी भावार्थ तांणी सोड सोडुना. आनी तो भावार्थ कसो तांणी उरयलो पळया, त्या कुटुंबांत आसलो एकलो प्रायवंत मनीस आनी तो त्या क्रिस्ताच्या वरत्या भावार्थांत जियोंक आशेता. इगर्जो दांबल्लो, मिसां बंद पडिल्लीं, ह्या जाकांक गाडी पार केल्लें हें सगळें पळयत आसतना धार्मीक आचारान आडवारिल्लें. ह्या जाक नासतना त्या काळार एका लायक प्रायवंत मनशान तो भावार्थ उंचायेक धरून उकल धरून तो सांबाळिल्लो. आयताराचे क्रुसिफिक्स आनी बायबल दवरन तो सांगाता तेणें आशिल्ल्यांक मागण्याक आपयतालो. वाती पेटोवन मागणें करून तेच करून ताणें भावार्थ मुखारसून व्हेलो. उपरांत मिशनरी आयिल्ल्या वेळार त्या घरांक ह्या त्या लोकांक ताणें विचारलें, कोण तुमकां आदार दितालो, कोण तुमकां आदार जालो हो भावार्थ उकाल धरूंक म्हणटना तांणी बोट दाखयलें जावन आसा त्या प्रायवंत मानेस्ताक. आनी ती म्हणा लागली, ह्या मानेस्तान आमकां सर्वांकी सांगात हाडलें, आमकां सांगाता दवरलें, मात न्हय आमी त्याच मागण्यान बळादीक जावच्याक मिसां ना तरी मागणें आमी सोडुना, जेजूचो सांगात आमी सोडुना. मगेचे भावन आनी भयणो, एक लायक इतल्यावर त्या भावार्थाची ड्युटी उखल धरता आनी सगळ्यांकी आसल्यांक सांगाता हाडटा आनी तो एकलो मात्र न्हय, तो भियेनासतना आपलें काम करता. आज आमी पयल्या वाचपांत पळयलें जाल्यार त्याच रायाच्या पुस्तकांत एलिशा प्रोफेत तेणें जावन पाशार जावन वेतना ती ग्रेस्त स्त्री ताका चोवंक दिता आनी तिच्या दादल्या कडेन म्हणटा, आका आमी घरा आपोवया, वो आमच्या घरा येवन असो मनीस भोव भाग्यवान मनीस सांग बरो, ताका एक कूड आमी तयार करया. आनी तिचें उदारपण उपरांत कितें जालें मोगाचें न्हू, एलिशा प्रवादी तिका आशिर्वाद दिता आनी म्हणटा तुका एक भुरगो जल्मतालो. आनी अशें आसता देवाच्या वर्त्या आदारांत तो भुरगो ते एलिशा प्रवादीन सांगिल्ल्या प्रमाणे जल्मोंक कारण जावन आसा तिचें उदारपण. तेंच आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथांत आदा अब्राहम आपल्या घरा आयिल्ल्या तेगा जाणां त्या सैऱ्यांक कितल्या आपुरबायतरान पळयता, तांकां बरें करून तो वाडटा, तांच्या सगेल बसोवन ताणें जेवतना तांची सोबाय तो सागता. मात न्ही उपरांत ते उठून वेतना तांच्या पैकी एकलो म्हणा लागलो, पुढच्या वर्सा आमी हांगा येता आसतना ह्या जाग्यार एक आसतलो तुका एक चेरको भुरगो. पळया देवाच्या वर्त्या मिसावान आमी वांटेली जातना देवूच आमकां आपुरबायतरान सांबाळटा. आनी तेंच बरें पण सदांच आमच्या जिवनांत जियोंक देव आमकां आदार दिता आसतना संपावलू आयच्या वाचपान आमकां म्हणटा नवी सुरवात तुमच्या जिवनाची तुमी करूंक जाय. पोरण्यो पातकांच्यो संगती आमी सोडून नव्या जिवितान मुखार वचोंक जाय. आनी तेंच मुखार व्हरून जेजू कितें म्हणा लागलो, तुमी म्हजो पाटलाव करतात तर तुमी म्हजो कुरीस घेवन येवंक जाय. आनी ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी तें कितें करतात तेंच म्हाकाच तुमी केलें. त्या खातीर जेजून खेदाळें म्हणलें, आमी एका कंताराद्वारे गायता, म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें, म्हज्या ल्हाना भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें. पळया आपुरबायतरान जेजू आमकां दाखयता सर्गा राजाक वयची ती सो मेठां. ही सो मेठां जेजू आज वर्त्या तरान आमकां दाखोवन दिता आनी ताचो प्रतिबळ कितें म्हणून आमकां दाखयता. आमी आज जेजू वर्तो पाटलाव करीत जाय जर अतिवर्तो मोग ताचो करूंक जाय. आमच्या देवाचो मोग हर एकल्याचे चड आमी करूंक जाय. एका थोड्या संवसारचो लौकीक मोग आमी करून आमच्या बापाय आमच्या भाव भयणीक आमकां सोडूंक जायना. आमी तांचो पयलो मोग करता आनी उपरांत देवाचो मोग करता म्हळ्यार तें सारकें न्ही म्हणटा. तांचो मोग करूं नजो म्हण तो सांगना, पूण पयल्यान पयलें तुज्या देवाक पयलो स्थान दी, पयलो मान दी आनी त्या प्रमाणे पयलो गावराव दी, ताचो पाटलाव कर, ताच्या उपाध्याचो प्रमाणे तूं जिये आनी उपरांत तुज्या भाव भयणीचो आवय बापाय सगळ्यांचो कर. पूण जो कोण पयलो स्थान मान देवाक दिता ताका देव वर्त्या तरान प्रतिफळ दिता. आनी तसलो प्रतिफळ दिता आसतना म्हगेचे भावन आनी भयणीनो, आमचो प्रतिफळ ह्या संवसाराचो न्ही, आमचो प्रतिफळ त्या देवान सर्गाच्या दायजान आमकां वांटेली करचो. आनी सर्गाच्या दायजाक वाट आमी चलची हो संवसार जावन आसा. एक पांपाळें म्हणटा, ह्या पांपाळ्यान वता आसतना आमची तयारी हर एका वेळार जावच्या खातीर जेजून आमकां आज म्हळें कितें, हांव भुकेलो तुमी खावंक दिलें, हांव तानेलो तुमी पियोंक दिलें, हांव एकसुरो आसतना म्हाका सांगात दिलो, हांव परकी आसतना म्हजे सांगाता तुमी आदार दिलो, आनी त्याच प्रमाणे हांव विणगो आसतना म्हाका तुमी न्हेसयलें, आनी हांव बंदेंत आसतना म्हाका तुमी सुटका दिली. पळया ही सो मेळटा जेजून आपुरबायतरान सर्गाच्या दायजा वचो आमकां दाखोवन दिल्यान. त्या देखून ह्या संवसारान जियेत आसतना पांपाळें जावन आसा हो संवसार. आमी वेता आसतना जायते जाण आमकां भेटतात आनी ह्या हर एकल्यांकी आमी आदार दिता आसतना आमी सर्गाचे राज तयार करून दवरता आनी तें प्रतिबळ जेजू आज आमकां बसयता. तर मगेचे मोहन आनी भयणीनो, आमचें जिवन सुपर्द करूंक आमी खालतें जावंक जाय, क्रिस्ताक खरें सक्त जावंक जाय. नांवार्दीक टी व्ही प्रसंगदार आर्च बिशप फुलटन जेशीन, ताका भोव हुशार तो, ब्रिलियंट, आनी तो शिकोन आसतना ताचे ते जाणवाय पळोवन ताका 2 युनिवर्सिटींनी ताका प्रवेश दिलो आनी ते म्हणा लागले तुवें आमकां येवन जावन जॉयन जावयेत शिकोवंक. आनी तो ते दोनूय युनिवर्सिटीचे ऑफर लेटर काडून गेलो बिस्पा लागीं आनी बिस्पान ताका म्हळें थंय पोंतार एक हळ्ळी आहा पळय थंय वचून तुजी सेवा दी मागीर पळया. आनी दोनूय युनिवर्सिटीचे ताका ऑफर लेटर ताणें थंय दवरलें. तो गेलो त्या हळ्ळेक आनी आबुरबायतारान सेवा दिली. ताच्या उपरांत ताचे सेवेक मानवलो तेत्त बिस्पान ताका उत्तीम शिक्षण आपणावच्याक ताका धाडलें दुसऱ्या युनिवर्सिटीक. खालतो तो जाल्ल्या देखून तो थंय वचोंक पावलो. ना जाल्यार म्हाका तितलें जाय, म्हाका इतलें जाय. आज आमच्या जिवनांत थोड्या जिवन कित्याक आमी आमचे बेस उगडोवन घेता म्हळ्यार ह्या खातीर म्हाका हेंच जाय, हें मेळनासल्यार हांव बेस सांबाळिना, हें जाय, हें मेळनासल्यार हांव उराना, म्हाका जायना, हांव वेता. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, तो बेस न्ही, ते खेळ. त्या देखून खरो बेस आमी सांबाळटना धार्मीक जावन, याजक जावन, लायक जावन आमच्या जेजूच्या वरत्या मिसावांत आमी वांटेली जाता आसतना खरो भावार्थान आमी जिवंक जाय. एक उद्देश आमकां आसा, तो खरो उद्देश आमी दवर मुखार वचोंक जाय. कितें तो उद्देश? जेजूचो पाटलाव करचो. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान त्या जेजूचो पाटलाव कर. आनी तेन्ना हें सगळी हेंच जाय, तेंच जाय, तोच जागो जाय, होच जागो जाय, हांगा दिल्यार मात वता, थंय दिल्यार मात वता, हें सगळें खंयचेंय उरना. तुज्या वडिलान सांगल्या जाग्याक तूं वेता आसतना, खालतो जाता आसतना जेजू तुजे सांगता समकता आनी तुका त्या त्या मिसावांत आपुरबायेचे वरती प्रगती दिता. आनी तें जावन आसा स्थान मान जेजून आमकां दिवचें ताचो पाटलाव केल्ल्या खातीर. असले वरते मिसांव आमकां सर्वांक दिलां, लायक जावं दी आनी कोणी जावं दी, ते सगळे मिसांव आमी संभ्रमया आनी त्या मिसांवांत वांटेली जावन आमची पवित्र सभा चिवाळ करूंक आमचे मिनत करून कितले आमकां शाती आसा की, तितली थांक आसा की, तितले इगर्ज मातेक आमी दिवया. आमेन. सर आमी आमचो बाबार्थ एका निजा देवा थंय उसारुया. एकाच देवाक सतमानता, सर पद्दतार बाप तो सर्ग आनी प्रितमेसो दिसता आनी ना दिसता सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्या जेजू क्रिस्ता सतमानता. देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा परवीं बापा तावन तो जल्मला. देवा तावन देव, उजवाड तावन उजवाड, खऱ्या देवतान उपजलो खरो देव, तो देवा तावन जल्मला, ताका रसूंक ना, बापाच्या सैमाचो ताचेर सर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमच्या सडवणे पासत सर्गात हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांवकार मेळची उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या पासत पांच पिलतकाल ताका गुस्सा मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका नेके पिलो आनी पवित्र पुस्तक प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवान जालो, सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. चिव्यांचे आनी मेल्यांची मनसूब करूंक वायभावान तो परतून येतालो आनी ताच्या रजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमानता, ईश्वर आनी जीवदातर तो बापा आनी पुता तावन निप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रभाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कथोलीक आनी दन तरे स्थापिल्ले देवसभे सतमानता, पातकांच्या बक्षणा खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हण मानता आनी मेल्यांच्या पुनः जिवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविता विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी चड एका काळजाची आनी एका मनाची जावन आज मागता आसतना पापाच्या इराद्या खातीर आमी मागया. संवसाराच्या सर राष्ट्रांनी झुजांची हत्यारां प्रत्येक जावन अणबॉम्ब हत्यारां सण समाधाना खातीर वावरूंच्याक आमी विनंती करुया. राष्ट्र चलोवच्या सर राजकीय फुडाऱ्यांनी तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लोकांची सेवा करूंक आमकां दिल्ली पृथ्वी आमी जोगासणेन सांबाळूंक आनी कृषी करच्या चड रयतांक तांच्या कृषीक जाय पुरतो पावस आनी गरज सवलताय फावो करूंक, भुरग्यांनी क्रिस्ती मावल्यांनी वाडोवंक, धर्मीक संगतींनी गामान दिवंक फावो त्या बरी माध्यमाचो उपयोग करूंक, आमच्या भुरग्याच्या चड लायक फुडाऱ्यांक सर्वांगी ल्हान समुदायाच्या वरत्या मोगांत तांणी एकामेकाक सांगात दिवच्याक मार्गदर्शन दिवन तांणी कुटुंबान समाजेन पवित्र सभेन दिवची सेवा सदांच आशिर्वादी जावं दी आनी उंचली जावं दी. ह्या मेजा बोवारी जमल्या हर एका भुरग्यांक सांबाळ आनी ह्या येवकरीसाच्या बलिदानांत एक आबरबायची काणीक जावं आमकां निर्मी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. पापा नामचे लागी दिवंक तुका उत्तम देणी. देखून आमी ही तुजी भुरगीं आखी प्रितूम करता वेदी तिचे तुका समर्पिता संवसारांतली सर्वां सोंसणी मोगाळ बापा घे तूं मानून हें सामगेलें व्हड उणेपण तातान कालसीन दिता घालून तुका सामचेंच हिणरपण. म्हज्या मगेच्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदता देव बापा मानता तसलें जामणो मागात. हे तुमच्या हातान ते बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मगळा बापा, आमी पेटोवची काणीक जावंक जावं दी आमच्या जिविताचे वर्तेकून आनी त्या प्रमाणे आमी सदांच खऱ्या सेवे बरी जिवन जिवंक तुज्या वर्त्या ह्या काणिके दोरी आमकांय तो निर्मी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नाव्वे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक then वासोया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा, सर्पद आनी सजनाच्या देवा, सरकाळी आनी सतय आमी तुका then वासोवंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो ज्ञानान जबाबदारी सगळ्या मनशाक आसतना तांच्या उदार खातीर आनी तांच्या बरेपणा खातीर तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारात दांडिलोय. ताणें आमचो असोय मोग केलो की ताचें खरें शिजपण आमकां ओपोवन दिलें आनी ताच्या कश्टा मरण आनी पुनः जिवनपणा वरवीं नवें जिवीत आमकां दिलें. त्या संतोशान आदार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचो सदळभार निरंतर गायतात तुझे मोखा. पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संवसार बदला तुज्या वैभावान. उंच सर्गी तुका जय, उंच सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय, उंच सर्गी तुका जय. बापा, करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जरी. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर पण आमी मागता, जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत. आपल्या सुकुशान कश्ट मरण ससंग वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, ही तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सश्टी कराळचें रगत, पातकाच्या बक्षाण मेळच्या तुमच्या बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वाळवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबडत सगळ परगटुया. सोम्या जेसू, तुझे मरण आमी समारामताव, तुझे जीवन पण आमी परगताव, तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आमी अत्रेकताव. बापा, जेच्या मरणासणी पुन्हा जिवनपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविता सोड आनी सोडोवची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां पाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेवची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वर आख्या आपल्या पयस सवेसो उगडास काड आनी लियो आमच्या बग्यान बापा सर आमच्या गोळी बापा सगळे आसा की वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत करी तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्या समेस्ता तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक पावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाची मागीर सांगती बग्यान दोन ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असीस सम फ्रांसीस सम पाद्र पियो सम आंतनी सम क्लारा बरोबर सश्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी माय मगा आमकां पावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सगळ्यान भोव मोगाचे आनी अपुरबायचे प्रार्थना आमकां शिकयला मोगाचे न्हू ते प्रार्थना एका काळजाचे आनी एका मनाचे जावन आमी आतां म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्या पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवा. सर्वेस परत सर वायटांतले आमकां निवा. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदार जेजू क्रिस्ताचे येणें भरोश्यान अत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आघातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तूं तुज्या दम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशप्रमाण तिका शांती आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती समाधान आनी माय मोग सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सुवे आसो. माय मोग आसो आनी एकवट संगेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप खातेले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप खातेले आमची काकळूत काकळूत कर. कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. भोव मोगाच्या भाव भयणीनो, पळय आमचो स्वामी जेजू हर एकल्याच्या जिवनांत आमचो कुरीस घेवन ताच्या फाटल्यान येवंक आनी त्याच्या बरी आमी जावच्याक आनी ताचो पाटलाव केल्ल्यांक यथेश्ट मपान प्रतिफळ बसयलेलो जेजू असो जे जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या किसूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या ल्हाना भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें म्हज्या ल्हाना भयणी कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें हांव भुकेलो तुमी खावंक दिलें हांव तानेलो तानेलो पियोंक दिलें बोगाते रास मोजा सर्गीच्या बापाचे मोजा ल्हाना भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें म्हज्या ल्हाना भयणी कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें सो कोण म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक लेखून दिता तांकां ताचो प्रतिफळ केदांच सुकोवचो ना म्हणटा आमचो स्वामी. प्रार्थया. सपद आमच्या मगळा बापा तुज्या आत्मे काण तुवें दिलाय ह्या कणा द्वारे आमी संदिग्ध परिस्थितींत आमकां धगधण येतना भियेनासतना खऱ्या जिवितांत तुजो पाटलाव करूंक आनी तुजी सेवा करता आसतना हेरांच्या गरजांक पावोवन हे खरें सक्सीस आमकां निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे हिसवे आसो तुमचे सोवे आसूं आणि सर पदवेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. बाबर बाय तरानो युगज मात्यांत जिवाळ सांदे जावच्याक वचून याद क्रिस्ता शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुका जेजूचो पाटलाव सदांच हांव करता जेजूचो पाटलाव सदांच हांव करता जेजूचो पाटलाव सदांच हांव करता पाटी वेसोना पाटी वेसोना पाटी वेसोना पाटी वेसोना. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरे आशिर्वाद दे आमकां जेच्या पवीत काळजां भुरग्यांक तुज्या दे तुजे आशिर्वाद भगेवन कुसाचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवीत आत्म्याचे नावे आमेन.